आमदार बाबुशाक रिमांड वाडोवंक पुलिसांनी बिरेस्तारा सकाळी कोर्टा मुखार व्हेलो. अल्पवयीन बलात्कार केशीन आरोपी आमदार बाबुश आनी पीडित चलयेची आरोपी आवयक आनीक 4 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. पुलिसांचो आर्ग्युमेंट: बाबुश आनी आरोपी मध्यस्थ रोझी फेरोसा मदीं फोनाचेर एसएमएसान एप्रिलांत जाल्ले संवादाचो पुरावो आसा. एसएमएस संवादांत पीडित चलयेचो उल्लेख आसा. पुलिसांनी तांच्या संवादाचो कांय भाग कोर्टाक दिलो, मात सगळो एसएमएस संवाद दिवंक वेळ जाय म्हूण पुलिसांनी सांगलें. एसएमएस संवादा विशीं बाबुशाची चवकशी करूंक जाय. चवकशी अजून पुराय जावंक ना. आरोपी सहकार्य करिना. बाबुश वजनदार राजकारणी, साक्षीदारांचेर दबाव घालूंक शकता. पुलिसांनी बाबुशाक 7 दिसांचो रिमांड मागलो. बाबुशाचो आर्ग्युमेंट: बाबुश 7 दीस पुलीस कस्टडीन उरलो तेन्ना पुलिसांनी सारकी चवकशी केल्ली ना. बाबुशाक न्यायालयीन कस्टडीन धाडल्यार तो साक्षीदारांकडेन कसो मेतेर जातलो? बाबुशाचो मोबायल फोन पुलिसांकडेन आसा. कोर्टान बाबुश आनी चलयेची आरोपी आवय दोगांकूय 4 दिसांचो रिमांड दिलो. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण बाबुश आनी मध्यस्थ रोझी फेरोसा मदीं पीडित चली आनी तिच्या फामिली विशीं चर्चा जाल्ली. पीडित चलयेच्या फामिलीक गोंया भायर धाडपाचो यत्न जाल्लो म्हूण सुत्रां उलोवन दाखयतात. दुसरे वटेन ह्या केशीचे तपासाची म्हायती मिडिया मेरेन कशी पावता काय म्हूण कोर्टान पुलीस अधीक्षक आनी क्रायम ब्रांची कडल्यान जाप मागल्या. पुलीस अधीक्षकाक 16 मे मेरेन जाप दिवंक सांगल्या. आरोपी आवयच्या जामीन अर्जाचेर 16 मेक आर्ग्युमेंट जातले. Mr. Babush Monserrat was produced before the court today. He has been remanded to 4 days police custody. The prosecution contended that he is required for more time for further interrogation. We had filed earlier an application that the investigation officer should not disclose facts to the media about investigation. The investigating officer filed a reply in the matter. The judge has observed that the reply is not satisfactory and has now called upon the SP Crime Branch to file a detailed reply in the matter. How investigation details are getting leaked to the media, which is against the judgment of the Bombay High Court. आपल्या आड कारस्थान रचला. एफआयआर नोंद जावच्या 7 ते 8 दिसां आदीं हे कारस्थान रचला. कारस्थान रचपी कोण ते आपल्याक खबर आसा. जेलींतल्यान भायर सरतकच तांकां एक्सपोज करतलो म्हूण बाबुश कोर्टांतल्यान भायर सरतना उलयला. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार आनी देवेंद्र गांवकार.